Welcome back to Ingova News. A free health camp organized by the Pedne Vikas Manch in association with the Sumitra Foundation received an overwhelming response from local residents. The camp provided free medical consultations and health checkups with Dr. Sanjay Kurgaonkar, personally examining many patients and offering medical advice. Organizers said the initiative aimed to improve healthcare access and promote preventive health awareness in the community. हेल्थ जे आमचें आरोग्य हेचेर खंय तरी हांव डॉक्टर आसल्या कारणान हांव प्रत्येक गांवांत पावचो आनी म्हाज्या मार्फत आमच्या संस्थे मार्फत तेचो जे लोक आसा तांकां तेचो फायदो जावचो म्हणून आमी आयज हो पयलो कॅम्प कोरगांवान स्टार्ट केल्लो आसा. हे कॅम्पान आमी फास्टींग ब्लड शुगर आनी आदी बाकीचे ब्लड टेस्ट तशेंच हायपरटेन्शन डायबेटीक आनी बाकीचे दुयेंसाचेर हांगासर तेंचे चॅकअप जातलो. पूण हे करण्याचे मागीर एक हें आसलें की एक डॉक्टर आसल्या कारणान म्हाजें दायित्व आसता की समाज निरोगी रावचो आनी ते करतना खंय तरी हे कॅम्पाच्या मार्फत लोकां कडेन पावचें. आयज आमी हांगासर जेन्ना कॅम्प करता तेन्ना आमी एक तेंची प्रत्येक पेशंटाची एक फायल तयार केल्ली आसा आनी ती फुडें तांकां बरी पडटली कारण ह्या फायलीचे सगळे जे आरोग्या विशयी जे टेस्ट जातले ते त्या फायलीन आसतले. तशेंच आमचो हो प्रयत्न ना की हो फॉलोअप जातलो जे पेशंट डायबिटीस आहा किंवा हायपरटेन्शन आहा ताचो फॉलोअप आमी करतले. तशेंच आमचो प्रयत्न आहा की प्रत्येक आठवड्याक एकदां तरी हांगासर आमच्या ऑफिसान ब्लड टेस्ट फास्टींग जे डायबिटीस रेग्युलर आहा तांकां फास्टींग शुगर करपाचे बाकी टेस्ट करपाचे प्रयत्न आसतले. आयज ह्या कोरगांवान म्हाका अभिमान दिसता की फर्स्ट टायम हांगासर हांव हो एक कॅम्प करता. हांवें कोरगांवान एक जे पयलीं काम करतालो ब्लड बँकेन तेन्ना हांव जास्त करून ब्लड डोनेशन कॅम्प आयोजीत केलेले आनी थंय हांव उपस्थित आसतलो. पूण आयज हो पयलोच म्हाजो मेडिकल कॅम्प. पयलीं आमी करताले मेडिकल कॅम्प जेन्ना आमी JCI बरोबर आसताले तेन्ना हांवें खुबशे मांद्र्यात त्या सायडीन कॅम्प केलेले थ्रू JCI. आयज हो आरोग्य कॅम्प फक्त एक नांवा पुरतो आसूंक जायना तर हो जो आरोग्य कॅम्पातून जे लोक हांगासर तेचे हेल्थ चॅकअप जातले तेंचे प्रत्येक फॉलोअप जातलो. आमच्या ऑफिसासून तांकां परत विचारलें जाता की तुमचे हेल्थ कशें आसा, तुमकां कितें इश्यू आसा जाल्यार तांकां परत आमी फुडले जे हेल्थ किंवा तांकां फॅसिलिटी जाय ते आमी दिवपाचे प्रयत्न करतले. फक्त हांगासर करून वयचें ना पूण तेंचो फॉलोअप जातलो.